ಪ್ರೀತಿಸಿದೆ, ನೀ ನನ್ನ ಕರುಣಿಸಿದೆ, ನೀ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದೆ, ನೀ ನನ್ನ ಕರುಣಿಸಿದೆ, ನೀ ನನ್ನ ರೂಪಿಸಿದೆ, ನೀ ನನ್ನ ಪಾಲಿಸಿದೆ, ನೀ ನನ್ನ ರೂಪಿಸಿದೆ, ನೀ ನನ್ನ ಪಾಲಿಸಿದೆ. ಯೇಸುವೇ ಯೇಸುವೇ ಯೇಸುವೇ, ನೀ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದೆ, ಯೇಸುವೇ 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 ಯೇಸುವೇ, ನೀ ನನ್ನ ರೂಪಿಸಿದೆ, ಯೇಸುವೇ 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 ಯೇಸುವೇ, ನೀ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದೆ, ಯೇಸುವೇ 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 ಯೇಸುವೇ, ನೀ ನನ್ನ ರೂಪಿಸಿದೆ, ನೀ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದೆ, ನೀ ನನ್ನ ಕರುಣಿಸಿದೆ, ನೀ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದೆ, ನೀ ನನ್ನ ಕರುಣಿಸಿದೆ, ನೀ ನನ್ನ ರೂಪಿಸಿದೆ, ನೀ ನನ್ನ ಪಾಲಿಸಿದೆ, ನೀ ನನ್ನ ರೂಪಿಸಿದೆ, ನೀ ನನ್ನ ಪಾಲಿಸಿದೆ. ತಾಯಿಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲಿ ನನ್ನನ್ನು ರೂಪಿಸಿದೆ, ನಿನಗಾಗಿ ಜೀವಿಸಲು ಹೆಸರಿಡಿದು ನೀ ಕರೆದೆ, ತಾಯಿಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲಿ ನನ್ನನ್ನು ರೂಪಿಸಿದೆ, ನಿನಗಾಗಿ ಜೀವಿಸಲು ಹೆಸರಿಡಿದು ನೀ ಕರೆದೆ, ಯೇಸುವೇ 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 ಯೇಸುವೇ, ನೀ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದೆ, ಯೇಸುವೇ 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 ಯೇಸುವೇ, ನೀ ನನ್ನ ಕರುಣಿಸಿದೆ, ಯೇಸುವೇ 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 ಯೇಸುವೇ, ನೀ ನನ್ನ ರೂಪಿಸಿದೆ, ಯೇಸುವೇ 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 ಯೇಸುವೇ, ನೀ ನನ್ನ ಪಾಲಿಸಿದೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ
ಯೌವನ ಕಾಲದಲ್ಲಿ ದುಷ್ಟನಾಗಿ ನಾಲೆದೆ, ಆದರೂ ಕೈ ಬಿಡದೆ ಪ್ರೇಮದಿ ಸೆಳೆದುಕೊಂಡೆ. ಯೌವನ ಕಾಲದಲ್ಲಿ ದುಷ್ಟನಾಗಿ ನಾಲೆದೆ, ಆದರೂ ಕೈ ಬಿಡದೆ ಪ್ರೇಮದಿ ಸೆಳೆದುಕೊಂಡೆ. ಓ ಯೇಸುವೇ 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 ಯೇಸುವೇ, ನೀ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದೆ. ಯೇಸುವೇ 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 ಯೇಸುವೇ, ನೀ ನನ್ನ ಕರುಣಿಸಿದೆ. ಯೇಸುವೇ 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 ಯೇಸುವೇ, ನೀ ನನ್ನ ರೂಪಿಸಿದೆ. ಯೇಸುವೇ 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 ಯೇಸುವೇ, ನೀ ನನ್ನ ಪಾಲಿಸಿದೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. भक्तीपणान विश्वासपणान जेजू ते असले करया मोगान ताज्या पांया तळ आमी बश्या दोळे धांपून आनी एक घडीभर ताजो मोग आमी नियाळया. खरेंच बापान तुजो म्हजो आमचो हर एकल्याचो मोग केला. मनीस जाल्यार हर एकल्याचो ताणें वर्तो मोग केला. देखूनच म्हाका तुका मनीस जाल्यार हर एकल्याक ताणें ताज्या सारक्याचें आनी स्वरुपाचें जावन रचला. ताजें सारकें दिलां, स्वरूप दिलां. मात्र देवचें उतर आमकां सांगता ताजो श्वास ताणें तुज्या म्हज्या आमच्या नाकाच्या फुडांनी फुंकोवन तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत दिलां. देवान ताजो श्वास मनशाच्या नाकांत फुंकलो आनी एक मनीस जिवो प्राणी जालो म्हणटा देवाचें उतर. आज तुज्या म्हज्या आमच्या कुडींत जीव आसा वयतर, प्राण आसा वयसर, सरस्परा देवान रचणारान ताजो श्वास तुजे ते म्हजे ते आमचे ते दवरलेल्या वरवीं. आनी ताजो श्वास तुजे ते म्हजे ते आमचे ते आसा म्हणल्यार अर्थ जावन आसा. ताजो मोग तुजे ते म्हजे ते आमचे ते ताणें घाला वतला म्हणल्यार ची रुजवात. कित्याक देव म्हळ्यार मोग आनी तो जावन आसा खरो मोग. आनी तो मोग म्हणून ताणें रुजू करून दाखयला ताज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत. देवान संवसार सोय मोग केलो की ताज्या एकल्याच पुताक ताणें संवसारांत धाडलो. संवसार सो नासवचे खातीर न्ही, पूण ताका सत मानलेल्या हर एकल्याक ससान जिवीत मेळच्या खातीर. देखून कोण बापाचो खरो मोग जेजू तें आपणायता आनी ज्याच्या मोगाक वळखून त्या मोगांत जियेता तो ससान जिवीत जोडटा. देखून जो जेजून म्हळ्यार कोण म्हजो मोग करता तो म्हाका धाडलेल्या म्हज्या बापाचोय मोग करता. आनी तेन्ना हांव आनी बाप दोगी आमी ताचे थंय येवन बिडार करता. वळ्या तुजें म्हजें आमचें वर्तें भाग. जेजू सो तुवें आनी हांवें मोग केल्ल्या वरवीं बापूय तुजो म्हजो आमचो मोग करता. मात्र न्ही, बाप आनी पूत दोगी येवन तुजे ते म्हजे ते आमचे ते येवन बिडार करता. देखून आज जायते फावटी ह्या मोगाक आमी विसराल्या. जावं बरो ह्या मोगाचो आमी जायते फावटी
बेपारवा केल्या. ह्या मोगाक आशेवच्या बदला संवसारी मोगाक आशेवन वो मोग आम्ही होगडायला या पयस केला. आज खरो मोग, अपुट्ट मोग, शाश्वत मोग, अपरिमित मोग, धर्मार्थ मोग, त्यागासो मोग मात्रिणी सदांकाळ तुझे ते उर्सो मोग जावन आसा. दैविक मोग बापासो पुतासो आनी पवित्र आत्म्यासो त्रिएक देवासो. तसलो मोग या संवसारान कोणूच करूंक शकचो ना. भाव भयणी, जेजून तुजो म्हजो आमचो मोग केल्ल्या बरी या संवसारान कोणूच नर मनीस तुजो या म्हजो आमचो मोग करूंक शकचो ना. आनी केल्यार थोड्या घडयांक, थोड्या दिसांक, थोड्या काळाक मात्र. आवयसोय मोग भुरग्यांक कितलो काळ पर्यंत, भुरगीं व्हड जाता पर्यंत मात्र. तुवें वांटून वता कितलीं भुरगीं आसा तितल्या भुरग्यांक. बापायचो मोग कितलो काळ पर्यंत. ह्या घोवाचो मोग, ह्या बायलेचो मोग कितलो दीस. ह्या इश्टांचो इश्टिणेचो तो मोग कितल्या दिसांचो. पण खरो मोग सदांकाळ उरसो आनी बाळसो मोग जावन आसा जेजूचो मोग. आनी त्या मोगाक ना घड आमी आयकले, ना उंचाय, ना गुंडाय, ना रुंदाय, ना लांबाय. अपरिमित मोग तो. गड नातलो, तळ नातलो, मितमीर नातलो मोग तो. कोणा वरवीं आटापूंक जायना तसलो मोग तो. तसो मोग आमी जेजू थंय पळयता. जेजू बोळो आनी काळत्या काळजाचो वर्त्या मोगान भरलेलो. जेजूचें काळीज मोगान भरलां. मोगाचो उजो ताच्या काळजांत हरयेगडी पेटोवन आसा. त्या मोगान ताचें काळीज जळटा सगळ्या संवसारा खातीर, मनशा कुळा खातीर. तुवें आनी हांवें आमी तो मोग आपणाय जाय आनी त्या मोगाक आशे जाय म्हणून तो राखोन आसा. कशें वेचीक पुताक बापूय राखोन आसलो तशें वेचीक पुतान तो मोग होगडायल्यार बापायन तो मोग ताणें सांबाळून दवरलो आपल्या पुता खातीर. जेन्ना पूत पाटी येतलो तो मोग दाखोवच्या खातीर. तेच बरी जेजूनी तसलोच मोग तुका आनी म्हाका आमकां तयार करून दवरला. ताजे थंय पाटी येतल्यांक आमी आयकलें इच्छा वाचपानी. कशें एका ल्हानशा बालशाक उखलून पोल्या सरशी हाडटा आमी आनी उमेद दिता, मोग दाखयता. त्या भशेन देव ताच्या भुरग्यांक मोग दाखयता. तो ताच्या हातांत तुकाच दवरताय तर, ताच्या पांयां तळा तुकाच तूं हाडताय तर, ताच्या गोपांत रावंक तूं कुशी व्हरताय तर, सदांच तो कितें सांगता तें तूं करताय तर, ताच्या कायद्यांक उपादेसांक तूं चीत दिताय तर. आनी त्या मोगा वरवीं तुजें सूख वालच्या न्हय बरी सदांच वळटलें. देखून आज तूं खरो मोग करताय वयतर देवाचो. जेजून म्हळां तुमी मोग करतात वयतर म्हजे उपादेस तुमी पाळा, म्हजे उतार तुमी पाळा. हांव कितें सांगता तें करा, म्हजो पाटलाव करा, म्हज्या कुशे कळटी मान घाला. हे या म्हजे सरशी म्हणा ताणें. म्हजें जो तुमच्या खांद्यार घेया आनी जाणा जाया हांव साद्या आनी बोळ्या काळज आसूं आनी तुमकां विशेव मेळटलो म्हणालो तो. खरेंच जेच्या पांयां तळा तुका म्हाका आमकां आसा विशेव. जेन्ना आमी खऱ्या मोगांत आसा त्या तळा तुका म्हाका आमकां आसा विशेव. आनी संपूर्ण मोग तुजे तें असली कंत बेजराय भें बिरांत कावजेन आकांत पयस करता त्या तळा तुका आसा विशेव. देखून त्या जेच्या मोगांत आमी रावूंक जियोंक आनी त्या मोगाक आमी सदांच आपणावन तो मोग आमी हेरांक दाखोवंक. आज मोगा रुपार बाप पूत आनी पवित्र आत्मा त्रिएक देव तुजे थंय येवन बिडार करूं. जेजून तो मोग तुका दाखयल्या बरी. तुवें तो मोग आपणावन हेरांक दाखोवंक. तसो मोग जावन मोगा रुपार बाप, मोगा रुपार पूत, मोगा रुपार पवित्र आत्मा आमचे ते हर एकल्या ते येवन बिडार करूं. त्या मोगाचो अनुभव जेजू थंय परत आमी नियाळया. आनी गावी असलो मोग अजून पर्यंत कोणी केल्लो ना. जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना.
मोगो अजून पर्यंत कोणी केल्लो ना जेजू बरे मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना असलो मोग अजून पर्यंत कोणी केल्लो ना जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना पक्की म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना मनशा बरी पक्कांक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना पक्की म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना मनशा बरी पक्कांक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना मनशा बरी पक्कांक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय जेजून म्हाका सुटका लाभयली मोग दाखोवन जेजून म्हाका काकलो दाखयली पक्का बोगसून जेजून म्हाका सुटका लाभयली मोग दाखोवन जेजून म्हाका काकलो दाखयली गरजान म्हज्या होळी घडी करपा वळायली कुटुंबाक म्हज्या होळी एक दिसा भेटताने केली गरजान म्हज्या होळी घडी करपा वळायली कुटुंबाक म्हज्या होळी एक दिसा भेटताने केली कुटुंबाक म्हज्या होळी एक दिसा भेटताने केली म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय म्हज्या हरी एक दिसा शांती पटयली पयनार म्हज्या हरी एक वेळार राखण केली जिणेंत म्हज्या हरी एक दिसा शांती पटयली पयनार म्हज्या हरी एक वेळार राखण केली दुस्मानाक जेजून म्हज्या पयस दवडायली कश्टा दुखांत जेजून म्हाका बुजवून दिली दुस्मानाक जेजून म्हज्या पयस दवडायली कश्टा दुखांत जेजून म्हाका बुजवून दिली कश्टा दुखांत जेजून म्हाका बुजवून दिली म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय शिडा जेजून म्हजी काडून उडयली कांत दुख बेजाराई पयस दवडायली शिडा जेजून म्हजी काडून उडयली कांत दुख बेजाराई पयस दवडायली वरबा म्हजी सेवा करूंक ताणें सोडयली सर्गी राजाक पावोंक म्हाका वखदांनी केली वरबा म्हजी सेवा करूंक ताणें सोडयली सर्गी राजाक पावोंक म्हाका वखदांनी केली सर्गी राजाक पावोंक म्हाका वखदांनी केली म्हजो जेजू म्हजो राय
Jesu म्हाका जाय म्हजो Jesu म्हजो राय म्हजो Jesu म्हाका जाय म्हजो Jesu म्हजो राय म्हजो Jesu म्हाका जाय. या जेजूक तुवें खरेंच सतत मानलाय तर ह्या जेजूचो खरो मोग तुवें आपणायलाय वयर भावार्था वरवीं जेजू तुजे येवन बिडार करनासा. तुज्या भावार्था वरवीं जेजूक तुवें तुजे थंय स्विकार केलाय मात्र न्ही तुज्या काळजांत येवन बिडार करूंक तुवें ताका स्वागत केलाय. आनी तो मोग आरोपा सदां काळ तुजे सवय आसतलो रावतलो आनी तुका ददोशी करतलो. देखून जेजून म्हळां न्ही काळजा दारार हांव उबो आसून त्या काळजाचें दार हांव बोडोवन आसा कोणी म्हजो ताळो आयकून काळजाचें दार उक्तें करीत तर हांव भितर येतलो आनी ताचे सवय रावतलो आनी ताचे सवय जेवतलो म्हणालो जेजू. आज तुज्या काळजांत तुवें जेजूक स्विकार केलाय गी म्हणलें आज तुज्या काळजांत तुवें ताका आपणायलाय गी म्हणलें तुकाच तुवें तुज्या काळजांत तो बिडार कर नासा जाल्यार तूं ताका सोदून खंय वचनाय कित्याक तो तुजे सवय आसा म्हणटा तसो खंयसर तूं आसा थंयसर तुजे सवय सदां काळ तो आसा देखून सदांच तूं संतोश बरीत जावन शांती समाधानान तूं जिवंक शकताय मोगांत मागीर पासान तूं जिवंक शकताय दया माया काकळूत आपणावन ती हेरांक दाखोवन तूं जिवंक शकताय. कित्याक जेजून म्हळें न्ही आपल्या शिष्यां जाणें म्हाका पळयलां ताणें बापाक पळयलां त्याच भशेन जर जेजू तुजे थंय बिडार करता तर कोणें तुका पळयलां ताणें तुजे थंय जेजूक पळयलां. अशें जायते तुजें म्हजें आमचें जिवीत म्हजें थंय तुजें थंय आमचें थंय तांणी जेजूक म्हळ्यार मनशा रुपार न्ही मोगा रुपार दया माया काकुळते रुपार मागीर पासा रुपार मात न्ही कालत्यापणा रुपार साद्यापणा रुपार आज जेजूचें काळीज पवित्र काळीज खालतें आनी सादें आनी बोळें जेजू बोळे आनी काळत्या काळजाच्या म्हणून आमी मागता. देखून जेजू तुजें तें म्हजें तें आमचें तें बिडार करता वयर तुजें म्हजें आमचें काळीज जायजें खालतें बोळें सादें मात्र न्ही पवित्रपणान भरलेलें. जसो तुमचो सर्गीचो बाप पवित्र तुमी जायजे पवित्र म्हणालो सांत पेद्रू कशें तुमचो सर्गीचो बाप भाग्यवंत तुमी जायजे भाग्यवंत म्हणालो. देवाच्या सरक्याचें सुरपायाचें म्हणटास तें सारकें जेजू तें कशें आसलें संपूर्ण तरान तें आमी समजूंक शकता. देखून तो जेजून म्हळ्यार जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला ह्या मोगाक तुमी साक्ष जावची म्हणलो जेजू. मात्र न्ही नवो उपादीस जावन हो मोग ताणें दिलो. एक नवो उपादीस हांव तुमकां दिता जसो हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करा म्हण. असले धर्म मनशांचे पंगड समाज संस्था सकट तांणी ह्या एका उपादेसा मारी खाण उडयले. तुमच्या धर्माचेर तुमचें जिवीत बांदून हाडी नाका जातीचेर ह्या वर्गाचेर ह्या भासांचेर ह्या देशांचेर राज्यांचेर ह्या तुमच्या मनशांनी केल्या कायद्या कानुनांचेर तुमचें जिवीत बांदून हाडी नाकात ह्या एका उपादेसाचेर तुमचें जिवीत बांदून हाडा. जसो हांवें तुमचो मोग केलो तसोय तुमी एकामेकाचो मोग करा म्हणालो जेजू. जेजून कसो मोग केला हर एकल्याक ताणें ताजो मोग दाखयला. सगळ्या मनशाक वळासो ताणें मोग केला पातक्यांचो ताणें मोग केला पिडेस्तांचो ताणें मोग केला मात्र न्ही दुबळ्या धाकट्यांचोय ताणें मोग केला. कोणाकच ताणें ताजो मोग दाखोवंक इन्कार करूंक ना. हर एकल्याक ल्हानांक तशें व्हडांक ग्रेस्तांक तशें दुबळ्यांक शिकप्यांक तशें अशिकप्यांक नागरिकांक तशें अनागरिकांक गुलामांक तशेंच धन्यांक सगळ्यांक कोणाकच तांची परिस्थिती पळोवन तांची स्थितीगती पळोवन ताणें मोग दाखोवंक ना. बदलाक खंयच्या परिस्थितींत खंयच्या कश्टांत आकांतांत गरजांत तीं आसात तें पळोवन ताणें ताजो मोग दाखयला. तसो मोग तुवें आनी आमी आपणायला तर आज त्याच मोगाक साक्ष जावन जिवंक तुका आनी म्हाका आमकां ताणें रचलां.
देखील मोगा मोगा म्हज्या जेजू तुवें म्हजो मोग केल्या प्लीज हांवें सदांच तुजो मोग करता म्हणून दैवीक बापाचो मोग संवसाराक येवन तो मोग कितें म्हणून दाखयलाय सुमिया तो मोग कितें म्हणून समजून त्या मोगा खातीर त्यागा खातीर म्हजे खातीर तो मोग कुर्सार उमकाळून रगत वारोवन तो तुवें दाखोवन दिल्ल्या खातीर हर एक घडी हांव तुका हर्सिता म्हणून जेजूच्या मोगाक आमी परत नियाळ करया उडासा काडया आनी त्या मोगा खातीर ताका आमी हर्सिया आनी गावया शिडीत
हा केदे वर्तें बाग तुझें आनी म्हजें आमचें. सदांच जीवच्या मोगांत आमी रावचें आनी जियोवचें. आनी ज्या दिसा तुका त्या जीवच्या मोगाचो अनुभव जालो मरी मगदलेना भाशेन, त्या दिसा तान कशी ती ताज्या मोगांत रावली जियेली, त्या भाशेन तुका आनी म्हाका आमकां जीवच्या मोगांत रावूंक जियोंक फावो जाला तर खरेंच तुजें आनी म्हजें आमचें भक्त वर्तें. संवसारान मरी मगदलेनाक तिजें खंडन केलें, तिजो तिरस्कार केलो, मात्र स्वार्थी मोगा खातीर तिका उपयोग केले. म्हणजे खरो मोग जेन्ना मरी मगदलेनाक मेळ्ळो, त्या मोगाचो अनुभव तिका जालो, त्या दीस तावन जेवच्या पांयां तळा ती, जेवच्या सेवेंत ती, जेचो पाटलाव करून ती रावली जियेली. आज त्या मोगाचो अनुभव तुका जाला गे म्हणलें सवाल. जेवच्या पांयां तळा बसची ती तान, भूक, आशा, जसो पाटलाव करच्यो ती वडणी, मात्र जेच्या एकवटांत रावूंक ताच्या सांगात जियोंक तुका ती आशा उपजाल्या गे म्हणलें सवाल तुकाच विचार. ह्या गाली एका घडयेक म्हणल्यार बरी रिती रिवाजा प्रमाणे, ह्या कायद्या नियमा प्रमाणे मनशान केल्ल्यो जावं पुरो थोड्यो संस्कार न्हय आसात आराधनाच्यो, भक्तेच्यो, त्यो पाळच्यान मात्र तूं आनी हांव आमी मेतेर जावन आसा गी म्हणलें सवाल. ना खंय आसल्यार हांव म्हज्या जेजूच्या सेवेंत आसा, जेच्या मोगांत आसा, ताज्या उजवाडांत आसा, ताज्या एकवटांत आसा आनी म्हज्या जेजूक सांगात घेवन हांव जियोन आसा गी म्हणलें आमकां असं विचारया. हर एक घडी जेवच्या वेंगेंत हांव आसा, ताज्या उस्क्यार हांव आसा, मात्र ताणें म्हाका आरोवन धरलां, पोट लावन धरलां. ताणें म्हजो हात घट्ट धरन, कशें सरस्परा देवान इस्रायल परचेक ताचो हात धरून चलयलें, त्या भाशेन जेजू तुका ताजो मोग केल्ल्या, ताका वळखल्या, ताका खरेंच वळखून ताचो फाटलाव करतल्याक तुजो म्हजो आमचो हात धरून तो चलयता. ह्या मोगाचो अनुभव तुका आनी म्हाका आमकां जाय. खंय गेल्यार हांव एकसुरो न्हय, जेजू म्हजे सवें आसा, तो म्हजे सवें आसा देखून, ताजो मोग म्हज्या काळजांत आसा देखून म्हज्या हर एका गरजांत तो म्हाका पावता. हांवेच्या कुसव्यान दवरलेल्या तावन ही घडी पर्यंत ताणें म्हाका सांबाळलां. तुज्या म्हज्या आमच्या ह्या जिविताच्या अवदेंत, इतल्या वर्सांच्या ह्या अवदेंत कितलीं विघ्नां, अनवरां, अपाय, कश्ट, नश्ट, संकश्ट, पिडा, शिडा, कंत, बेजाराय, दुस्मान उपजाल्यारी तुका म्हाका आमकां ताणें राखून व्हेलां. मात्र तुज्या म्हज्या आमच्या पातकां खातीर रगत व्हरून कुर्सार मरून जिवीत तुका म्हाका आमकां ताणें जोड दिलां. ताच्या कुर्साच्या मोरणा वरवीं, रक्ताच्या वारोवणे वरवीं, तो मेल्या नंतरय ताजें अमोली रगत तुजे खातीर ताणें वारयलां म्हणून ते निर्जीव कुडीन तावनी भलयेन तोपलेल्या वेळार तें रगत वाळाशें केलां उदका सांगाता. हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात म्हणलो बरोवसो भावाट पातीन विश्वास दिवन ताणें आमकां ताज्या एकवटान दवरला. ताज्या मोगाचें वर्णन करूंक आमी शकना. तुजो म्हजो आमचो हर एकल्याचो प्रत्येक जावन आमी पातकी जावन आसलेल्या वेळार आमचो कितलो मोग केला म्हणलें आमी विसरूंक शकना. वेचीक पुता बरी आमी ताजे तोंड पयस गेल्ल्या, ताजो तिरस्कार करून ताका नाकारून पूण पाटीन ताजे सशें आयिल्ल्या वेळार आरोवन धरलां, वेंगेन दवरलां, पोटलून धरलां. त्या जेजूच्या मोगाक आमी परत परत कितलें वर्णन केल्यार, कितले फावटी उडास काडल्यार, ह्या त्या मोगा विशयान हेरांक सांगल्यार तें पुरो पडना, सांगून मुग्दाना. तसो मोग आवयच्या कुसव्यान तुका म्हाका आमकां दवरलेल्या घडये ह्या घडये पर्यंत जेजून कसो केला, दाखयला, आनी त्या मोगान तुका म्हाका आमकां दवरला म्हणल्यार परत आमी उडास काडया. जेजू मोग तुजो वर्णूंक शकना. कितलो मोग तुजो अपरिमीत, शाश्वीत, खरो, निस्वार्थ, धर्मार्थ, सदांकाळ उरसो वाळसो मोग हांव विसरूंक शकना.
तुझो वर्णूंक सकाना जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना कितलो मोग तुजो विसरूंक सकाना कितलो मोग तुजो विसरूंक सकाना जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना आवयच्या कुसव्यात हांव तुवें सांबाळ्ळां हर एक विघ्नांत हांव तुवें निवारलां आवयच्या कुसव्यात हांव तुवें सांबाळ्ळां हर एका विघ्नांत हांव तुवें निवारलां आवयच्या कुसव्यात हांव तुवें सांबाळ्ळां हर एक विघ्नांत हांव तुवें निवारलां आवयच्या कुसव्यात हांव तुवें सांबाळ्ळां हर एका विघ्नांत हांव तुवें निवारलां जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना कितलो मोग तुजो विसरूंक सकाना कितलो मोग तुजो विसरूंक सकाना जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना तुज्याच हातांनी म्हाका वागयलां तुज्याच रुपायेन म्हाका सोभयलां तुज्याच हातांनी म्हाका वागयलां तुज्याच रुपायेन म्हाका सोबयलां तुज्याच हातांनी म्हाका वागयलां तुज्याच रुपायेन म्हाका सोभयलां तुज्याच हातांनी म्हाका वागयलां तुज्याच रुपायेन म्हाका सोबयलां जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना कितलो मोग तुजो विसरूंक सकाना कितलो मोग तुजो विसरूंक सकाना जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना तुझ्या पवित्र रक्तान म्हाका न्हाणयलां तुझ्या एका सुत्रान म्हाका गूण केलां तुज्या पवित्र रक्तान म्हाका न्हाणयलां तुज्या एका सुत्रान म्हाका गूण केलां तुझ्या पवित्र रक्तान म्हाका न्हाणयलां तुझ्या एका सुत्रान म्हाका गूण केलां तुज्या पवित्र रक्तान म्हाका न्हाणयलां तुज्या एका सुत्रान
तुझ्या खुर्सा मोरणान म्हाका सोडयलाय तुझ्या पवित्र आत्म्यान म्हाका ते लायलाय तुझ्या खुर्सा मोरणान म्हाका सोडयलाय तुझ्या पवित्र आत्म्यान म्हाका ते लायलाय तुझ्या खुर्सा मोरणान म्हाका सोडयलाय तुझ्या पवित्र आत्म्यान म्हाका ते लायलाय तुझ्या खुर्सा मोरणान म्हाका सोडयलाय तुझ्या पवित्र आत्म्यान म्हाका ते लायलाय जेजू मोग तुझो वर्णम सखाना जेजू मोग तुझो वर्णूंक सखाना कितलो मोग तुझो विसरूंक सखाना कितलो मोग तुझो विसरूंक सखाना जेजू मोग तुझो वर्णम सखाना जेजू मोग तुझो वर्णम सखाना जेजू मोग तुझो वर्णम सखाना जेजून आज परत ताच्या मोगाचो उगडास तुका आनी म्हाका आमकां केला दोंगर तर तत्तीस जाल्यारी एकोश्टलान पडतीस जाल्यारी म्हजो शाश्वीत मोग तुजे तावन पयस सरचो ना म्हणटा सरस्पर देव ताजो मोग शाश्वीत न्ही क्षणीक ताजो मोग दैवीक न्ही संवसारी ताजो मोग पवित्र न्ही स्वार्थान भरलेलो देखून त्या मोगांत कोण आसात जियेतात तांकां हर एक घडी तांचे जिवीत संतोष बरी जाता उल्हास बरी जाता मोगा माई पासोवचें जाता मात्रणी देवचो भरपूर आदार आशिर्वाद करपा जोडून तांकां देवचो सांगात सदां काळ तांचे सवय असलो अनुभव जाता आनी सगळ्या जिणेच्या पयनार तो मोग तुका म्हाका आमकां सांगात दिता एगडी न्ही हेरांचो मोग ती आसता पर्यंत मात घरा आसल्यार घरा आसता पर्यंत पयनार आसल्यार पयनार आसता पर्यंत पूण सदां काळ तुका सांगात दिवचो मोग जावन आसा केवळ जेजूचो मोग खंय गेल्यार तुका एक सुरपण बगाना खंय गेल्यार तुका खंत बेजाराय दोशीना आजकाल ह्या मोगाची गरज तुका आनी म्हाका आमकां कित्याक मनीस एकसुरो जाला आज ह्या मारेकार कोरोना पिडे वरवीं मनीस एकसुरो जाला आयसीयूंत मनीस जाला एकसुरो क्वॉरंटायनांत मनीस जाला एकसुरो खंयसर तो शिरकोन पडला थंयसर गड उतरून ताका येवंक जायना ह्या गांवाक या म्हळ्यार परगांवांत तावन येवंक जायना ह्या परगांवांत आसलेल्या गांवांत येवंक पावले जाल्यार परत फाटीं वचूंक जायना जायते लोक निराश जाला जायतीं भुरगीं निराश्रीत जाल्यांत आवय बापायक सांडून जायत्यांनी तांचो दिसपडतो ग्रास सोडूंक तांची कामां होगडायल्यांत आनी असल्या काळार जर तुका ह्या मोगाचो सांगात ना अनुभव ना तर मनीस चंचल जाता मात्रणी कांगाल जाता मात्रणी देदस्पोर जाता आनी जाला जावनूच आसा देखून तुज्या पिडे शिडे वेळार तुज्या कश्ट आकांता वेळार तुज्या हर एका गरजेंत ह्या मोगाची गरज आसा आनी ह्या मोगाक तूं आपणायताय तर संवसारी मोगाक तूं आशें नाय मात्र न्ही संवसारांतल्या मनशांच्या मोगाक तूं आशें नाय आज म्हजे सांगात नात म्हज्या कुटुंबाचे म्हजे सांगात नात ह्या म्हजे इश्टा म्हजे सांगात नात म्हणली चिंता तुका दोशीना कित्याक जेसो मोग तुका सांगात दिवन आसा तर तुज्या म्हणजे आमच्या जिणेच्या पयनार एका घडयेक न्ही अरे एका घडये ह्या विशाल संवसार म्हणल्यार दर्यांत तुजें जिवीत जावन आसा एक दोन
पण ह्या दोनींत जेजू आसा तर तुज्या काळजांत बिडार करून येऊन दी तुफाना सुनामी या आकांत या वारें वादळ तुज्या जिवीत म्हणल्या दोनींत तुजे समें आसचो जेजू तुका बुडोवंक दिना, भियेवंक दिना. आपल्याशें सांगताना म्हळ्यार न्ही हांवूच तो भिये नाका. ते हांवूच तो म्हणल्यार तुवें आपणायलाय तर हांवूच तो म्हणल्यार सोसांगात तुका लाभला तर तुवें आनी हांवें आमी भियोवची गरज ना. जिणेच्या पैनार तुज्या म्हज्या आमच्या हर एकल्याच्या जेजू तुका सांगात दिता वयतर तुज्या समें तुज्या काळजांत तो बिडार करता वयतर तोच तुका राखता, तोच तुका पोसता, तोच तुका सांबाळता, तोच तुका सोडयता. मात न्ही तुज्या काळजांत रावून तुका धैर्य दिता, बळ दिता, संतोष दिता, उल्हास दिता, तुजें जिवीत तो सफळ करता. त्यास जेजूक तुज्या म्हज्या आमच्या जिणेच्या पैनार सदांच तो आमच्या समें आसून आमकां चलयता म्हणलें तें सत मानून घेवन गावया. जिणेच्या पैनार समया म्हजो कोरो मोग तूं. म्हजो गौरव मोग तूं जिणेंतल्या हर एका गरजांत म्हजो बरो इश्ट तूं. जिणेच्या पैनार सोम्या म्हजो गौरव मोग तूं जिणेंतल्या हर एका गरजांत म्हजो बरो इश्ट तूं. जिणेच्या पैनार सोम्या म्हजो गौरव मोग तूं जिणेंतल्या हर एका गरजांत म्हजो बरो इश्ट तूं. जिणेच्या पैनार सोम्या म्हजो गौरव मोग तूं जिणेंतल्या हर एका गरजांत म्हजो बरो इश्ट तूं. म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळता, म्हाका सोडयता. म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडयता. जिणेच्या पैनार सोम्या म्हजो बरो मोग तूं जिणेंतल्या हर एका गरजांत म्हजो बरो इश्ट तूं. जिणेच्या पैनार सोम्या म्हजो गौरव मोग तूं जिणेंतल्या हर एका गरजांत म्हजो बरो इश्ट तूं. केलाय जीव म्हाका दिलाय तुजो म्हाका केलाय सोमी म्हजो जालाय. मोग म्हजो केलाय जीव म्हाका दिलाय तुजो म्हाका केलाय सोमी म्हजो जालाय. जिणेच्या पैनार सोम्या म्हजो खरो मोग तूं जिणेंतल्या हर एका गरजांत
म्हजो बरो इश्ट तूं जिणेच्या पैणार सोम्या म्हजो बरो मोग तूं जिणेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तूं विसून म्हाका काडलाय कुरपेन म्हाका भरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजे केलाय विसून म्हाका काडलाय कुरपेन म्हाका भरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजे केलाय जिणेच्या पैडार सोम्या म्हजो बरो मोग तूं जिणेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तूं जिणेच्या पैणार सोम्या म्हजो बरो मोग तूं जिणेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तूं जिणेच्या पैणार सोम्या म्हजो बरो मोग तूं जिणेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तूं जिणेच्या पैणार सोम्या म्हजो बरो मोग तूं जिणेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तूं जेजून तुजो म्हजो आमचो हर एकल्या सवरतो मोग केला त्या मोगाक आज तुवें आनी हांवें आमी कितें दिवयेत पाटी ताणें तुजो म्हजो आमचो मोग केल्ल्या वरी आमी ताजो मोग करता तर ताजो पाटलाव करता तर ताजो सांगात आशेवन हर एका घडये खंय गेल्यार ताणें तुजे सवें येत जय रावा जय तुका चलय जय म्हणून आमी आशेता तर सगळ्यांक तुजें जिवीत आशिर्वादांनी भरलेलें जाता कोणी येनातल्यार म्हणे म्हजो जेजू म्हजे सरशी म्हजे सवें म्हज्या सांगाता येवन रावन म्हाका सांबाळता म्हणलो भावार्थ भरोसो पातीन विश्वास तुका आसा तर तूं जियेताय देखून सुजेजून म्हळें हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात देखून आज जिवंक कशी व्हरताय जेजूक सांगाता की हय ताज्या मोगांत तुज्या जिणेची पाळां रोंबोन दीत तुज्या जिणेची बुन्याद ताचेर घाल ताज्या मोगाचेर घाल तुजें काळीज ताज्या मोगान भरलेलें जावं दी आनी तेन्ना तुजे हात सेवेंत खंडीत वापरलेले जातात मोगाची सेवा खरी सेवा जेजून केल्ल्या बरी खरो मोग आनी खरो त्याग आमी करून देवाक मानवचें आनी पयल्याक तांच्या गरजान पावचें तसलें जिवीत जिवंक शकता तेंच जिवीत जिवंक ताका आमी भास दिवया आनी म्हणया तुजो हांव मोग करता जेजू मुखार दिंबी घालया आमकां आमी समर्पण करया आनी गावया तुजो हांव मोग करता जेजू तुजो हांव मोग करता तुजो हांव मोग करता जेजू तुजो हांव मोग करता आतांनी सदां तुज्या पांयां तळार रावतलो तुजे वाटेर हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सजला तुज्या पांयां तळार रावतलो
सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मो आमच्या हर एकल्याच्या काळजान येवन बिडार करूंक आमचो मोग आनी तशेंच पेल्याचो मोग करूंक तो दैवीक मोग आमच्या येवन बिडार करूंक मात्र जेजून आमचो मोग केल्ल्या बरी आमी एकामेकाचो मोग करूंक आमकां ताज्या कृपेन बरो आनी जे कितें आमकां गरज आसा ताज्या त्या उदारपणान तो आमकां दिव आनी सरपद वेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद आमचेर सर्वांचेर देवो ओ सोनियात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची वळखकार जेसू मोजो देव जेसू मोजो देव मोजो मोग करता जेसू मोजो देव विसरात रावता जेसू मोजो देव हर एक सांभाळता जेसू मोजो देव सगळ्या काळजान हांव मोगताचो करता सगळ्या मोनान हांव ताका सत म्हणटा सगळ्या सक्तीन हांव ताका नावाडटा